47 47 साहेब मातशें पळया. पुराय उत्तर गोवा आणि दक्षिण गोवा मतदान जे आसा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात लोक भायर सरले. हांव सकाळच्या सगळो रिव्ह्यू घेतालो. सगळी कडेन म्हाका दिसता एक्सपेक्टेड वोटींग आमकां 70% प्लस जे वोटींग जावपाक जाय पळय न्ही तें जातली हेजी खात्री आसा. आमी 75% पर्यंत वोटींग टच करतले हाजो म्हाका हें आसा, निश्चित जातली हाजी खात्री आसा. सांखळी मतदारसंघांतल्या आमच्या ग्रीन बूथ पिंक बूथ अशा 2 बुथांचेर हांव मुद्दामून वचून आयलो. जाल्यार खूब पयले फावटी अशा पद्दतीचो बरो इनिशिएटीव इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया, इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा हांच्यांनी घेतला आनी आमच्या आमोण्यातले ग्रीन बूथ इको फ्रेंडली पिंक बूथ तो तयार केला. हांव म्हज्या स्वताच्या बुथाचेर आसा कोटंबी ह्या गांवांत बूथ नंबर 47. आतांच हांव मिसीस दोगां जाणी वोटींग केलें. आमच्या गांवांतूय बी खूब मोठे उत्साहाचें वातावरण आसा. आमच्या बुथाचेर तर ऑलमोस्ट 85%च्या वयर वोटींग जातलें. 85 to 90% वोटींग जातले हाजो विश्वास म्हाका आसा. आनी खूब मोठ्या प्रमाणात ज्या पद्दतीन लोक भायर सरल्या हे विकसीत भारत 2047 हे मोदींचें स्वप्न साकार करपा खातीर भायर सरलेले आसा. सगळे जाण वोटींग जे आसा हे परत एकदां डबल इंजिनचें सरकार हाडपा खातीर वोटींग दिता. विकसीत भारत विकसीत गोवा हे करपा खातीर सगळे जाण वोटींग करतले. मोठ्या प्रमाणात म्हाका खबर आसा हीट खूब आसा तरी सुद्दां सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात भायर सरून मतदान करचें अशें सगळें आव्हान करता. दनपारचो टायम म्हणजे 1 ते 2 जाय जाल्यार एवॉयड करचो आनी परत 4 ते 6 पर्यंत वोटींग आसा. 6 पर्यंत सांजचें वोटींग हें कमी जातलें वत थोडेंशें तेन्ना येवन सगळ्या जाणांनी वोटींग करचें. पण वोटींग पर्सेंटेज वाडोवन गोंयांत रिकॉर्ड मतदान जावचें हाज्या खातीर वोटींग करचें तेजी इच्छा आसा. सांगात तुवें वोट केलें न्हू तुका कशें दिसलें आनी लोकांनी वोटिंगेक भायर सरूंक जाय. तुजो मेसेज कितें लोकांक खातीर? नांव सांगता. म्हजें नांव संगम सावंत. म्हाका हे वोट करून खूब बरें दिसलें की आनी हो म्हाजो फर्स्ट टायम वोट आनी हांव लोकांक हेंच सांगपाक सोदतां की लोकांनी घरान ना बसून रावचें आनी येवन मतदान करचें आनी राज्या खातीर योग्य तो निवडून दिवचो. म्हाका दिसता गोंयभर आयज जे हिसपान आमच्या बुथाचेर आनी दर एक बुथाचेर जो एक्सायटमेंट आनी वोटींग पर्सेंटेज आमी पळयला मोठ्या संख्येन तुमकां दिसता लोक भायर सरलेले. एंड दीस शोज दॅट द पीपल हॅव फेथ इन डेमोक्रेसी, पीपल हॅव फेथ इन द फ्युचर ऑफ इंडिया. आनी जरी तर भारत देश नंबर 1 ह्या पोझिशनाचेर पावतलो एज अ इकॉनॉमीक सुपर पावर जाल्यार लोकांनी भाग घेवपाची गरज आसा.
इन दिस इलेक्ट्रोल प्रोसेस. आणि विशाल काय बघता की लोक स्वतः भायर सरतात, वॉलंटरीली भायर सरतात आणि गोंयच्या आणि भारत देशाच्या फ्युचरा खातीर, फ्युचर जनरेशना खातीर 2047च्या विजना खातीर भायर सरतात. हाचे खातीर विशाल काय दिसता. लोकसभा इलेक्शन म्हणजे हो लोकशाहीचो उत्सव असा आणि ह्या उत्सवान सगळ्या मतदारांनी स्फूर्तीपूर्वक भायर येवन आज मतदान करूंक जाय. कित्याक जेणे करून 5 वर्सां नंतर आमकां हो हक्क मेळटा आणि ज्या आमकां लोकशाहीन आमकां अधिकार दिला त्या अधिकाराचो वापर करूंक जाय. जो विकासा खातीर किंवा अन्य कामां खातीर जो आमचे गोंयाचे विशय आसतले हे विशय व्यवस्थितपणे फुडें वचोवच्या खातीर जो आमकां योग्य असो उमेदवार जाय ताका निवडून दिवच्या खातीर ही संदी आसा. आणि आज आमी पळयतात की ह्या वॉर्ड नंबर 10तल्या 21 आणि 22 ह्या पोलिंग बुथाचेर अत्यंत शांततेन मतदान जाल्लेलें आसा आणि भायर सुद्दां आमी पळयतात की सगळे पक्षाचे कार्यकर्ते एकमेकांक खेळीमेळीच्या वातावरणात हांगा मतदानाक सगळे सहभागी जातात. आणि आज निवडणूक आयोगान सुद्दां एक बरी व्यवस्था केलेली आसा जेणे करून मतदान केल्या नंतर लोकांक एक कोल्ड ड्रिंकची व्यवस्था केल्या जेणे करून सगळ्यांक थंड जावचें. कित्याक ह्या टेम्परेचर दिसान दीस वाडटा त्याचो परिणाम जावचे न्ही म्हणून थंड जावच्याची व्यवस्था सुद्दां केलेली आसा. सगळ्या मतदारांनी आपलो मतदानाचो हक्क बजावचो जेणे करून हो लोकशाहीच्या उत्सवात आमकां एक संदी आसा आणि ह्या संदीचो फायदो आमी घेवया आणि सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात मतदानाक भायर सरात. म्हजें नांव अनिशा च्यारी. हांव फर्स्ट टायम वोट करता ह्या इलेक्शनाक आनी म्हाका ह्या इलेक्शनाक वोट घालून खूब बरें दिसलें. फर्स्ट टायम वोटिंगाचो एक्सपिरियन्स गावलो. आनी म्हजें नांव मयूर मयेकर. हांव बूथ नंबर 42तलो. हांव फर्स्ट टायम वोटर आनी हांव पन्ना प्रभू. म्हाका ह्या आमच्या सरपंचान सांगलें तर हांव मत घेतलें आनी सरपंच आमकां सदांच सपोर्ट करता आमच्या गांवची. पिसुल्ल्या पंचायतीचे 4 बुथांनी 50% क्रॉस जाल्ले आसा वोटींग आनी तितूनले करून आमचे बाबा आनी भाभी आसा ताका लागून वोटींग BJP वोटींग चड जाला अशें पोजिशन दिसता लोकांक पळयलें अशें. PWD is a person with grab capabilities. MAPSA we are having 2. One is here and the other place. So to them, motivate them, to encourage them. So the entire team is of my with special disability. This morning you have seen a pink polling station. That's completely manned by women. Then we have seen the green polling station. Then we have seen the model polling station. Now this is a polling station which is completely manned by people with different But please come. Excuse me. Again, it's the same setup. So you have the agents in the back, and you have. You are. So this is the total here booth. Now, for example, sir, your total voters are The third gender. they have also the right to vote. So in third gender. So my question is there is no, so there are in some cases they have also voting rights.
So can we take one? You have done an excellent job, sir. Sir, you can, whatever the very facilities that you will ask the presiding. Are you satisfied? As the election officer said, we've been witnessing a huge election participation in India, and we've been so pleased to be observing especially the PWD polling station today. And there is also another good lessons and practices we've been to be brought to our country as the PW people. Having those kind of jobs, and they're doing ensuring their participation to election as an active election officers as well as a voter, and we are so glad for the voters to be exercising today for a whole day their participation to election to vote their candidates to the parliament. इंटरनॅशनल डेलिगेट्स हांगा स्पेशली आमचे गोवा इंडियन डेमोक्रेसीक हाव द इलेक्शन कंडक्ट कशें जाता तें पळोवपा खातीर स्पेशली गोंयाक मंगोलिया आनी भुतानाचे टीम आयिल्ली आसा. सो ऑलमोस्ट भुतानाचे ऑलमोस्ट 40 मेंबर्स आनी तेमचे मेजर डेलिगेट्स आयिल्ले आसा. दे वॉन्ट टू सी हाव द electoral procedure going in a democracy of largest democracy in India, how it is conducting the election. Some of these are they have worked with Bhutan people as like as a presiding officer there. So to experience and hangcho experience. So especially they surprised to see आमी आमचे normal procedure तरी झाले. We have found some especially ladies पूण booth केले आसा ते बी visit करून पयला. So म्हापसा constituency we have given 2 booths specially people. They are for PWD special. तेमकां आमी ते बूथ कित्याक केले की तेमकां एनकरेजमेंट येवपा खातीर, and for that they also surprised these people also can do this type of job because normal करता तो इथं everyone knows तुका खबर आहा इलेक्शन ड्युटीचे कशे हे आसता ते. सो आमी तेमकां ते प्रोसिजर दाखयले की म्हापसाक 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी, म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सीक 2 पार्ट आसा हांगा, पार्ट नंबर 22 and part number 10. An entire team is of presiding officer 2 PO 1 PO 3 हे सगळे आसा. ते सगळे आमचे PWD स्पेशल पर्सन अँड ऑलमोस्ट म्हाका दिसता हिंगा 410 लोक आसले. ऑलमोस्ट 50% ते बी जॉब केलो आसा आनी फ्रॉम मॉर्निंग ऑल्सो दे आर डन व्हेरी स्मूथली. थँक्यू. My name is Shai Akir from I24 News in Israel. I'm a journalist from Israel, chief editor in Israel. I'm quite amazed to see also our organization over here and the way the election is conducted. I come from a small country. Last election we had only 4.4 million voters in Israel, so it's like a small neighborhood over here in India. And the organization over here, for me, it's amazing, and Israel has a lot to learn out of it. Here there are 3 polling stations.